सगळे मुगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणां कशी आहाय सारको हेंचा क्लायमेट चेंज जालो आनी गोंया पावलो न्ही हांव मुगेलो क्लायमेट चेंज जालो गोंया येयलो ते दण आनी सारको ताळो बी पडलो आनी मातशें बिजी उरलो हेंचा कोणे काजरां कोणे पार्ट्यो कोणे बर्थडे सेलेब्रेशन जाली ती मातशें केली आनी मुगे बारीक बारीक बारीकशीं काम आसलो ती कोण काळी मोगा गोंयकार भाव भयणांदू त्याक लागून बिजी आसलोलो आनी थोडे हिंगा गोंया येवन हांव मेळो बी पावलो ना कळ्ळें तुमकां न्ही आनी आनी एक दोन दिसांनू म्हगेलें शुटींग आसा तें हांव क्वीट काडूं म्हाका मेळो ना तें आतां शुटींग कोत्तोलो 7 तारखेर कोत्तोलो 6 तारखेर म्हूण तूं फेस्त आनी 7 तारखेर म्हगेलें शुटींग कोत्तोलो आनी मागीर सारको फ्री 10 तारीख जावन सारको फ्री आनी कोणा हिंग गोंया मेळपा आनी तो सगलें हांव मेवतलो मुगे बारीक बारीक जायतीं काम आसलीं पयलीं सद्या हांवें मुगेली गाडयेची मातशें काम केली गाडी मातशी हें आसलोली प्रॉब्लेम आसलोलें ते गाडये काम केलें नाजाल्यार लोकांक घेवन भोंव पडटालें आनी ती टेंशन आसली आनी आतां सगलें हें जालें आनी फाल्यां सारको एक मुगेल्या गोट इश्टाचेर एक वेस्ट आनी एक कोरोस एक कांतार हांवें घोडला सकाळीं घोडला पूण बाय हाडना बेस्ट हें केलां मोगा लागोन इश्टा ते हाल्या हांव तुमचे मुखार लायव्हार घेवन येतलो आयज म्हणपा आसलोलो पूण मुगे ताळो मातशें पडलो आहा आनी त्या ताळ्या लागोन हांवें कांतार केलो ना कित्याक ते मुगे कांतार तुमी जाणाय मागीर फेसबुकार घायल की ना ते मागीर युट्यूबार येता युट्यूबार गेले पुरो आख्खो संवसारभर लोक चोयता त्याक लागोन हांवें तें करूं ना ओय देंवतरा आसो दिता देंवतरा राखण्या हांव व्हडलो देंवचार मोगा गोंयकार बाबड्या तुमकां दाखयताच आं तो राखणो खंय आसलो तो आनी आतां सारकी साडी कर जालें हांव व्हडलो देंवचार ही ती लायट पट्टींग मातशें मुखार आसलो तो कळ्ळें तुका ही ती लायट पट्टींग हांव त्या रस्त्या कडेन हांव आहा हांव व्हडलो राखणो सगल्यांकच्या आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं ओय टायटू आमगेलो हो आतां सिगरेट माता गोल्ड रियली तुमकां सांगना गुन्या बक्षण म्हाका मुगे सारके गोट इश्ट बी बेजार जाले आसतले आनी आमगेलो एंटेणी बाब बी बेजार जालो तुमकां फोन बी केलो ना आनी सिल्विया डार्लिंग बाय जालू बाबा आनी सगळे फ्रेडी बाबा तुमकां फोन करूं मेळना तुमकां सारके बेजार जाले आसतले तुम मना म्हणटा आसतले हो गोंय वयतरी व्हडले पयशेकार जाला कुयट आसा व्हडलो उलयतालो आनी आतां हिंग उलयना बी म्हणटा आसतले आनी आमगेलो फ्रेडी बाब कुयट आतां जाय एशको सेल्वीन बी जाय कोण मेळोंक गेलो ना पूण मोगा गोंयकार भाव भयणांदो हांव तुमकां सगळ्यांक कॉल करतलो मिनीन बादशा केन्ना चेंज जायना रियली तुमी जाणाय सारकें घरा मातशें काम आसलेलें तें घरभर मातशें निवळ केलां मनशां बी लायन आनी गाडये मातशें काम आसलेलें गाडये काम बाम केलां सगळें चड हें आसलेलें गाडी म्हटल्यार गाडी हें केलेली तें केलेली गाडी भरपूर ऑयल चोळ्या इंजिनां मातशें बारीक काम केलां पत्र्या काम केलां सीट मातशें मोडो आहलें तें केलां लोकांय गाडी घेवन भोंवपाचें आपणाय गाडी खंय माल देखून जाल्यार टेंशन आसना आमगे बिलमा बाय म्हणटा आपणाक बुलेटर गाडयोर पूण कितें आसता तेंगे बाबड्या ती कोश्टाची आमी कितले बरें देखून चलयले हितून हाडल्या कोणे आनी माली व लागोली जाल्यार दूख जाता ती म्हाका तोंडार म्हणपा न्हय हांव भयण मांदी खरो पूण तोंडार म्हणपा न्हय पूण भितरल्या काळजान दूख जाता तेंगे बाबड्या ती गामी कोश्टां पयशांची देखून आपणांगे गाडी आहा न्ही ती खंय व्हळां देखून उडय मुजीव बासून गेल्यार कोता येता त्याक लागून कोणागेली अशें व्हरो वचना तो आमगे गांव भाव पली बासो म्हणटा आपणांगे भिवर हांव सोंपे फुडें व्हरो वचना कितलो हांव बरें देखून चलयलो हितू कोण ना कोण मद येता वो कोण लायता कितें जाता एक फावट कोणागेली गाडी येयली लागोली स्क्रॅच बी पळय ती एक
चौपा मागीर बरी दिसना पोन्नेली दिसता देखो कोणागेली गाडी बी हात लायना म्हाका गोंयकार भाव भयणान बिलमा सदां फोन करता बाबा आपणे गाडी हा थिंग व्हर आपणागे घरां हा थिंग राव आनी बुलेट हा ती व्हर म्हणटा पूण बरें न्ही आपणाक आसतना ना तेदो म्हण तूं एक वत्ताय ती बरी हा म्हाका गोंयकार भाव भयणान आय लव यू तुमकां आनी आयज एक सकाळी व्हिडिओ केलो हांवें ताळ पडो आसतना तेसो केलो कांतार घेवन पासलेलो पूण ते म्हाका गोंयकार भाव भयणान कांतार म्हणपा त्या ताळ्या लागून जावं ना तरी पूण येता हांव तुमचे मुखार म्हाका गोंयकार भाव भयणान तुमची मोगा लागून हांव हें कोत्ता कोणा इसरना हांव ह्या संवसारांत जियेवपा इसरत घरांत जेवपा इसरत पूण तुमगे मोगा गोंयकार भाव भयणान केन्ना इसरपा ना आतां हांव वचय सारको रस्त्यार एक तेंपा हिंगा रावन तो व्हिडिओ कोत्ता हांव पळय राती सारकी 6:30 जालें कोण म्हाका भेटलायता हिंगा देंवचार हाय तुका भूत चोरून वतलीं कोण आनी कोण चोतलीं हांव एक व्हडली भूत आम हालीं मेले म्हणटरी ते शिमितरींत वचपाचीं हे रस्त्याचेर रावप म्हळ्यार ह्या टायमिंगाची भिरांती कळ्ळें तुमकां न्ही ह्या रस्त्याचेर रावप म्हळ्यार पूण हांव बिंदास रावता जाय जमटा गोंय यो तुजी धंग मोटा धंग कातता भितर उडयता कोणाक गाडच ना वच मीन आपणागे घरा कडेन गोंयां रावन व्हिडिओ करता वर रात भोंवता कोणाच्यान म्हजी धंग मोडूं जायना ना जाल्यार जीत मारूं जायना आमकां कांय जायना कितू दीस जाले आतां व्हिडिओ करता बेश्टे पोके हावज उठाले कुयट रावन गोंय यो रे एअरपोर्टार येत रे हें कोत रे बेश्टे पोके हावज उठाले आज गोंय हा मरे हांव गोंय येयन हांव तुमकां चॅलेंज करता जीत मारे उडय मरे कापस्ता द्या खंयच्या टायमार येय एकल न्हिदता घरा कडेन गाडये न्हिदता तोय जाल्यार घरा भितर न्ही गाडये न्हिदता हिंच मगे गाडी हा भायल्या खंयच्या टायमार येय हांव वरात मनीस मरपा बिना एक जीव सदा शिव एक जीव सदा शिव या आता बादशाहली आहे बादशाह नॉट 10 बादशाह असला बा कोण झाला ना जाता जाल्यार 100 बाट जल्म येवपाचो हे बादशाह हलायता जाल्यार बादशाह बादशाह पोटा सारको दुमोर हितू बादशाह ओपन चॅलेंज करता कुयट हा तेदोणा एश कोता म्हणटाले गोंया प्रेजेंट म्हज्या गांवां हा गिरदोली कवाते हाऊस नंबर 188/190 एनी टाइम एनी प्लेस तुम डिसाइड कराय खंयच्या टायमार तुमगे प्लेसीचे येता हांव मरपा बिना मोगा गोंयकार बाबड्या मरपा बिना वचय ह्या रस्त्यार हा हो गांवकार आसलो ते प्लेसीचे हांव वचय म्हाका बांदेगोवान झाडां आनी हुंय उंटे आनी खंयचे कडेन गायल्या दिवंक कोता येता ह्या टायमिंगाची हांव हिंगा हा कोणाक आपोसता द्या ह्या टायमिंगाची कोणू भोंवना भायल्यान भिताय सारकी कडकड येताय चड्ड्या मुताय मिनीन बादशाह चड्ड्या मुतना आनी तुमकां जाय जाल्यार कोणू चॅलेंज दिवंकच जाल्यार ह्या टायमिंगाची हांव शिमतरी वचोन भितर व्हिडिओ काडटा शिमतरी पूण 1 लाख चॅलेंज कोणाकूय 1 लाख चॅलेंज कोणूय चॅलेंज एक्सेप्ट करत जाल्यार 1 लाख एकाउंटाचे घाले ह्या टायमिंगाची वचोन आख्खी रात बो शिमतरी वचोन न्हिदता ह्या टायमिंगाची हितू चॅलेंज मिनिनो फिलीप कोस्ता बादशाह नॉट 10 हांव उलयत ते आसतना हांव उलयत ते उतरां कोण दाखयता मोगा बाब भयणान गोंयकारां थंय रान केसां ते रान केसां तेचें आनी मुखार लायट ना थिंगा मुखारचे लायट ना लायट ह्या लायट ना आनी सकाळी व्हिडिओ केला तो काल ते आमगेले पंच मेंबर सोनिया त्याक बाबडे वचोन मेळ्ळो बेश्टे व्हिडिओ काडले म्हूण जायनाय ते कांय बाबडे जायतीं कामां आसताय भायर म्हळें वचोन आयज जातलें आमगे माय देखून ताका भायर म्हणटा भायर म्हळें हे भाशेन प्रॉब्लेम जालो हा थिंगा नळा पायप म्हणल्यार ओरोस सुमार जालें
पूण कोण PWD मनीस कोणूय एक्शन घेयनाय. हांवें उमके भाशेन सांगिल्लें भायर प्लीज म्हळें तुमकां आमी निवळ आयनाटाय पूण लोक तुमकां वायट उतर उलय ती मोकोडे चोवपा जायना. हांव एक वस्तोरी हांव मान दिता तें बाबडे मिनीन बाबा पूण तिगे मायक रिस्पेद मान दिता आनी आपूण येत म्हूण लावली. कालची दिसा येवन ताका दाखयलें तेणें रोखडें आयज दिसा येवन काम सुरू केलें. काळजांतलें हे व्हिडियोची सोनिया आमगेलें गिड्डोली पंचायत मेंबर ताका काळजांतल्यान सल्यूट मारता. म्हगे उतरां रेस्पेद मान दिल मू पूण कसलें काम कोत जाल्यार बरेपणान बरी भाशी जाप करपा जाय. आतां एक काम उरलो हा ताका पयर जय सांगलो हांवें लायट कित्या ना ती सांगोता. हे हांबल्याचे सा थिंगा वायर गेलोलो थिंग वायर गेल्लो ते हांबल्या लायट ना. म्हाका कसली आडकूळ जायना मिनीन फिलीप कोस्ता कसली आडकूळ जायना. म्हगे घर हेंचय हे लायटी कोडे भितर रस्त गेल्ले हेंचो म्हगे घर हेंच लायट पेट्टाय त्यो. येश भितर लोक पळ रावता न्ही थिंगा ती चेडूं ल्हान ल्हान भुरगीं आहाय. तेंके रस्त्यान वयत जाल्यार येतींग तो कोणें एटॅक केलो वो नाक जालो आजनेऱ्यो कितें केल्यो आनी मागीर तुमी प्रोटेस्ट केले आनी येन बोवाळ मारली कितें फायदा. आदींच फुडें हांव आमगे गांवच्या लोकांक सांबाळटा आनी हेच कामां लागून हांव पंच मेंबर जावपा सोदतालो. आनी आमगे पंचा हांव गुन्यांव कोना. पंचान बाबड्यान जायते आपणांगे सायडी त्रास काळे ते वायर घालपा पूण ते इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा पळय हाय ते घालपा खबर कोनाय. तांकां पयर हांव वॉर्निंग दिन येयलोलो आनी हाल्या दिसा पंचायतान वचोन हांव लायव्ह व्हिडियो करतलो. तेणी कालच्या दिसा म्हाका घात म्हणलो पूण तो गायलो ना. हाल्या पंचायताचे न्ही इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान वचोन जय डायरेक्ट लायव्ह व्हिडियो करतलो आनी तो वायर घान घेतलो. कापोस्ताची कोण आहा न्ही बादशाह AK-47 आडायन दाखोयाय. म्हज्यान थिंग वचोन दाखोवपा जाय न्ही कित्याक तुमकां दिसती पडपाना. हांव दिसती पडटलो पूण तुमकां दिसती पडपाना मोगा गोंयकार भाव भयणांदो. हांव सदां आमगे गांवच्या लोकां पासत वावुरता. हांव पंच मेंबर न्ही ना म्हूण कोणूय न्ही तरी पूण हांव वावुरता. आमी कितें कोताय सरकारा गाळी मारताय पंचांक गाळी मारताय पूण तेंको बाबड्यांको कांय आसना ते हें तेंगेलें. तो वायर चुटोन पडलो कोण म्हणटाय कोणी कातून वयलो कोणी आनी कितें केलो कितें जालें अशें म्हणून उलयताय पूण आमी दोळ्यान कांय चोयलें ना. हांव त्या टायमिंगाची मोगा गोंयकार भाव भयणांदो कुयट आसलोलो म्हूण म्हगे उलोवप फेस टू फेस सारकें तोंडार उलोवपाचें. BJP CM MLA गाळी मारून फायदो ना. ते आहाय खूंय आनी हिंगा आहा खूंय तेणी करपा जाय. जोणे केकल्याचे नशीब मनशाचे बुरोयला देवान. थोड्यांक दिला सुख थोड्यांक दिला दूख ताच्याच नशिबान. ही देवाची शेळी कांयच करूंक जावचें ना तुज्यान मोज्यान. भाशान करूंक जाता तें कोणाच्यान करूंकूय तें जायना. भाच्या गोंया येयला तें पळोवन जायते जाणांचे दोळे फुटल्या. गोंया यो तुजे हात पांये मोडटा म्हूण धमकी दिताले. भाच्या गोंया पावलो आतां खूंय ते चड्ड्यांकूय मुतले. डायरेक्ट बाच्या बाच्या नॉट 10 फोटा. नॉट 10 आमगे टायसन बाबू सारको टायसन सारको बाच्या बाच्या. हांव तुमकां म्हगे गोंयकार मोगा बाबड्या सगळ्या पळोवन सारको खुशाल जाला. आनी आमगे घराको न्ही घरां भितर गेलो न्ही नेटवर्क मेळना रेंज मेळना. तुमकां घडी कॉल कोताय आसतले पूण रस्त्यार येयल्या मेळटा आनी लोकल कॉलां म्हाका लागनाय.
मोगा गोंयकार भाव भयणांदू आनी हांव म्हगेलें क्वीट कॅन्सील करून गोंय येयलो हा कॅन्सील केलां कॅन्सील करून येयला हॅलो फ्रेनी रॉयसी बाबा सल्यूट काळजांतल्यान सगळ्यांक ऑलवीन बाब आमगे जाय जाय मोगा भाव भयणांदू आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी पळयता मुखार हेळां येयलो हेळां भितर सरलो तियात्र काडपा आहलो रे म्हळ्यार एक्टरां सारकें बिजी हाय ती म्हळ्यार बाबा पावना सारकें चड बिजी हाय ताका लागून तियात्र काडपा आहलो पूण मेळना आनी फ्रेनी बाब रॉयसी तूं गोंय येयला खबर ना हेंचा सारको बिजी आहलो आनी आमगे चिंगू बाबड्याकूय कॉल करूंक ना तेसो जालू तेसो आमगे फ्रेडी बाब आमगे आगुस्ट रॉड्रिगीस ते सगळे काल शाहू अल्मेदागे बर्थडे पासून जाल्या 18 तारखेर जानेवारीची आहलोली ताणी ती काली केल्या तेगे बर्थडे आदी गोंयच्या पावना सारको चड बिजी उरलो मगे कामा लागून मोगा गोंयकार बाबड्यान चड म्हाका टायम मेळ्ळो ना क्रिसमसा टायम जालो न्ही ताका लागून पूण तुमकां कितें सांगो तुमकां हांव काळजांतल्यान सल्यूट मात मगे मोगा गोंयकार बाबड्यान म्हाका जाय ती मिस कोताय तुमी तेसो आमगेलो यशू आनी फ्रेनी बाब तुका मेळ्ळो येता 10 तारीख जाय मेळटलो ताजे पयलीं हेच टायम मेळना पूण हाल्या लायव्ह एक वेस एक कोरोस मगे इश्टाचे सारको काळजाचो तुकडा म्हणटाय तो कलेजा का तुकडा कितें म्हणटाय न्हू तेजी एक बारीकशें कांतार घेवन येता ते हाल्या लायव्हाचे तो आयज करपा आहलो ताळ्या लागून हें केलो ना आनी सिल्विया डार्लिंग आय लव यू अंटील आय एम डाय लायफ टायम हांव जाणा तुवें म्हाका जाय ते मिस कोता म्हळ्यार हिंगा टायम जायन गेला ओ ड्युटी काबार जाल्यार म्हाका हिंगा गोंयच्या टायमिंगाची कोणा म्हाका गोंयकार भाव भयणांद आतां सांगाय कोणा टॅक करपा जावो कितें करपा जाय तो